फाल्याच्या मॅटराक लागूनच आज हांव PIक मेळपाक गेल्लें जाल्यार हांगा PI 2 PI म्हणजे एक SP ट्रेनिंगेक आसा दुबेजी तो आसा आनी तुकाराम सुद्दां PI थंय आसा तांकां मेळ्ळें हांव तेच्या पयलीं हांव ते प्रशांती कुट्टीकर आसा पळय ताका मेळ्ळें कित्याक तिणी म्हाका 19 तारखेक इन्सिडंट घडलो तेणें म्हाका 20 तारखेक म्हाका फोन केलो आनी ताका म्हाजो कोणी नंबर दिलो आनी मॅडम म्हाका सरपंचान मारलें अशें आमी आमच्या शिगम्यांक लागून बिजी आसल्या कारणान म्हाका ते हांवें ताका इतलें सांगलें की बाये तूं एक काम कर सरपंचान मारलें म्हणून रडत बसनाका मॅडिकलाक वच आनी मॅडिकलाक वचूनय बी पुलीस कंप्लेन कर अशें म्हणून ताका सांगलें पूण पळयल्या मॅडिकलान ताका पयलीं ताका ते भितर हाडाक खंय मार लागला कितें लागता एक्सरे काडूंक जाय तशें बीन कांय करनासतना सिंपल इंजुरी म्हणून डॉक्टर दिता सदांच डॉक्टर अशेंच करता कितें एक्सरे बिक्सरे काडून पळयनासतना ताका सिंपल इंजुरी जाली तें घरान वयतकूच कळ्ळें ताका परतूय न्हिदलेले कडेन आनीक त्रास जावपाक लागलो कित्याक ताका बर्डेक बिर्डेक सगळ्याक मार लागलो आनी आतां ते हॉस्पिटल मडगांव हॉस्पिटलान एडमीट आसा 20 तारखेच्या आज पर्यंत ते एडमीट आसा हांगासरले आतां जे ऑफिसर आसा दुबेजी आनी आमचो तुकाराम बी थंय वचून ताचो सगळो स्टेटमेंट घेतला FIR केला आनी सगळे तेजेर कलम बिलम कितें लावपाक जालें आनी आतां रावले ते मॅडिकलाचो जसो हॉस्पिटलाचो रिपोर्ट जसो येतलो त्या हेज्या प्रमाणे ताका कलम बसतले दुसरी गजाल म्हाका अशें सांगपाचें दिसता की हो एक सरपंच लोकप्रतिनिधी जेन्ना एक सरपंच लोकप्रतिनिधी आसता तो लोकांचें रक्षण करपाचें आसता आनी त्या बायले वांगडा कितें झगडी ना गाळी ना कुच ना ती तिणी इतलेंच म्हटलें की गटराचें पाणी म्हाज्या दारान सोडटा कसलो हो सरपंच हें ताका कोणी तरी सांगलें घरान तो 3-4 जाणांक कोणा कडेन धृपाल नायक कोण लक्ष्मण नायक दीपक नायक मागीर तो नरेन तेजें नांव खंय आनी ताका बबनूय म्हणटात खंय अशें 2 नांवां घेवन भोंवपी हो सरपंच म्हणून झेत मारपी लोकांच्या घरान गुतून मास्तर निर्लज्जाक लज दिसूंक ना आनी आतां खंय एंटीसेप्टी बेलाक गेला म्हाका ताका एक सांगूंक जाय आतां तुका भंय दिसलो लोकांच्या घरान भितर सरून बायलेक मारतना तुका कांय दिसूंक ना बायलेक लोकांच्या घरान भितर तूं मारूंक सोदता मारले तुवें आनी लोकांक सगळ्यांक धमकी दिवन भोंवता कसले लोक तुमी जिखून येयले लोकांच्या कुस्ता आनी लोकांकूच मारता एंटीसेप्टी बेलाक खंयचे निर्लज्ज कशें म्हाका दिसता तुका जर इतले गट्स आसा जाल्यार तूं त्याच दिसा पुलीस स्टेशनार येवपाक जाय आसलो आमी 1-2 थापटां मारल्या अशें म्हणून जावन काबार करूंक जातालें आतां खरें म्हणजे जाल्यार पळोवपाक गेले जाल्यार आनी मेडिकलाक तिका व्हरोंक जातालें सगळ्यो बोर्ड्यो बिड्यो तिच्या नाकांसून कानांसून सगळें रगत येवन ती हॉस्पिटलान आतां 6-7 दीस जाले सिरियस आसलेली ती आतां मातशी ओके जाल्या डॉक्टरांनी इतलें बरें ट्रिटमेंट केला ताका आनी तो SP दुबेजी आसा तोय ताका पळोवन येयलो तुकारामूय येयलो सगळो स्टेटमेंट केला अजून तेजो 164 जावंक ना कित्याक ती एडमीट आसा म्हणून जो पर्यंत हांव जाल्यार सांगूंक सोदता जो पर्यंत ती बरी जावन 164 करिना त्या पर्यंत जुईजान एका बेलूच दिवप न्हू लोकप्रतिनिधी अशें मारपाक लागले उरला कितें सरकाराचें लक्ष ना असल्या सरपंच चोर जाले हे सगळे लुटपाचे पडल्या आनी लोकांक दादागिरी करून लोकांक मारूंक सोदता हे म्हणून वायट दिसता लोकांनी असल्या लोकांक जिखून हाडपाचे असल्या मनशांक आनी जिखून हाडपाचे कसलो लोकप्रतिनिधी तूं घरान घुसून मारता म्हणजे बरी गुंडागिरी तुजी कोण काय करचो ना आपूण सरपंच कोण विटनेस दितलो पण तेजी लाठी तुका बसत न्हू काबार जातलो तूं अशे खूब लोक काबार जाल्ले आहा म्हाका लज दिसता असले लोक आनी प्रतिनिधी लोक जिखून हाडटात म्हणून असल्या कसल्या काळजांतून मारले ताका घरान भितर तेज्या घोवाक खंय बांदून असो दवरलो खंय बांदून कसो ते 2 जाण 3 जाण गेले ते कोण ते आपले कोण तो घनश्याम नायक कोण तरी लक्ष्मण नायक धुपराज राय लक्ष्मण नायक मागीर दीपक नायक ते सगळे गेल्ले खंय ताका धरला घोवाक तेज्या आनी ताका पट्टा मारता म्हणजे कितें बोर्ड्यो बिड्यो तिच्यो फोडटा आनी जिते मारतले बिरतले हे कितें कसली दादागिरी तुमची अरे तुम्ही एक सरपंच म्हणजे 4 लोकांक बसून त्यांच्या मध्ये अगर कितें प्रॉब्लेम आहा तिका बरे भशेन पंचायतीन आपोवंक जाय आसलें बाये तुजें कितें जालां गो कित्याक तूं आमच्या नांवान बोवाळ मारता उदक तेवटेन स्कॉप आसल्या कारणान डावनल आसल्या कारणान आपणें तें सोडलां गो तुका कितें पावसान त्रास दीस जाल्यार आपूण आसा गो असली उतरां सांगूंक जालें कसलो मध कसलो मारला हेका मध मारला म्हणूनच लोकांच्या बायले तुझ्या बायलेक मारूंक लाय मरे ते तुझे 3 जाण गेल्ले पळय चमचे तांकां सांग तुझ्या बायलेक मार म्हणून
नाल्यार तेंच्या बायलेक तूं मारूंक वच असा कापासतात जाल्यार ते जायना. आनी आतां एंटीसेप्टी बेलाक गेला काय तो सांगता म्हाका PI सांगता एंटीसेप्टी लज मेल्या गट्स ना डायरेक्ट घेवपाक तिच्या घरान घुसपाक गट्स असलेले तिच्या घरान घुसपाक गट्स आहा. शेत मारता पळय न्हू कोर्टाच्या नांवान मरे सगळे धापले वयता गट्स आसता केन्ना कोर्टाच्या नांवान सगळे धापले वयता. म्हाका जाल्यार असल्या मनशाक न्हू जुइजान ताका एंटीसेप्टी बेलाक गेल्या पळय बेलूय दिवचो न्हू 2 दीस रावनी कस्टडीन तेन्ना कळटलें लोकांच्या बायलांक हात लागतकूच खंय पडटा पळय ते. प्रशांती कुट्टीकराक मेळोन गेले मागीर हांव PI कुडचड्या वचून मेळोन येयलो म्हाका PI हांव मेळोन उलयले सगळे हांवें पळयले ज्या रितीने विक्टिमांक मार लागला म्हणजे प्रशांती कुट्टीकराक त्या नरेंद्र बबन तेजें नांव नरेंद्र भयानी बबन तेणें मारला पळय न्हू ती वर्स 2 वर्स न्हू कामाक वचपाची ना. ती बाबडी एक गरीब बायल खंय तरी काम करून आपलें पोट भरपा सारकी बायल त्या बायलेक अशा रितीने मारला. म्हणून म्हाजें जालें एक सजेशन की तिका 50 लाख दिवंक लावपाचे तिची कुयदाद घेवपाक लावपाची कित्याक तिका स्वास घेवपाक हळू तिका बर्ड्यो मोडल्या तिच्यो हळू तिका खूबच त्रास जावपाचे आहा. पावसान आतां बर्ड्यो मोडप नाकाची हाड मोडप कानाक त्रास जावप दोळ्याक त्रास जावप मागीर जशें यूज जाता त्रास जाता. आतां 2-3 वर्सां पयलीं ती काम करची ना 50 लाख कोर्टान तिका सांगूंक जाय 50 लाख पयलीं तिका भर म्हणून पयलीं अशें जे कोण मारतात पळय तांकां पयलीं सांगूंक जाय 50 लाख ताका दी म्हणून. बाणास्तारी हेका लागून कशें केलें तुमकां खबर ना 50 लाख विक्टिमाक एक्सिडेंट केले उपरांत भरूंक लायले तशें भरूंक लावपाचें त्या शिवाय न्हू लोक सुदारपाचे ना. हें म्हणजे अशें आहा की विक्टिमांक पळोवन खरीच हें दिसता दया येता अरे बायला ही बाबडी काम करून खावपी बाय आनी आतां तिका कांय काम करूंक मेळचें ना 2 वर्सां ती हातरुणार पडून उरतली जाल्यार हेका हो मार बसपाक नाका. जो पयशाचो घमंड आसा तो देंवपाक जाय. तिजे कडेन वयताना तो वाग आसलेलो तिजे कडेन तिका मारूंक वयताना तो वाग आसलो. आतां एंटीसेप्टीक तो मांजर जाला आनी घरान लिपला खंय लिपला खबर ना.